Like, subscribe, and get notified. ह्या पाणथळ प्राधिकरणाच्या मार्फत गोंयांत सुद्धा कांय जे तलाव आसा, कांय तळयो आसा, कांय झरे आसा, व्हाळ आसा, तेंची राखण करपाची तरतूद आसा. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसताली की भारत देशाच्या स्वातंत्र्याक 75 वर्सां पूर्ण जाली म्हणून एक 75 सरोवर जे आसा, तलाव जे आसा ते संवर्धन करपाचो निर्णय जो आसा तो भारत सरकारान घेतलो. आनी त्या अनुशंगान आमच्या गोंयांत दक्षिण गोवा जे आसा त्या दक्षिण गोंयांत केपें म्हणून जे आसा थंयसर एक नंदा तलाव म्हणून जो आसा त्या नंदा तलावाची आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर नोंद जाल्लेली आसा रामसर स्थळ म्हणून. म्हणजे अशा पद्दतीन एखाद्या जाग्या वयली तलाव जे आसा, एखादी तळयो आसा तेंची संवर्धन करप शक्य आसा. आनी तेच्या खातीर आमी कितें लक्षांत दवरपाक जाय की एखाद्या गांवांत तलाव जो आसा, आतां आमी जर म्हापसा गेले जाल्यार आमकां लक्षांतूच येना की बोडगेश्वर म्हणून जे स्थान आसा तो बोडगेश्वर म्हणजे बोडगिनी आसल्यो आनी त्या बोडगिनीन झर व्हांवताली निरंतर 12 म्हयने. आनी त्या झरीचें उदक जें आसलें त्या उदकाचेरूच त्या परिसरांतली सगळीं शेतां जीं आसा, वांयगणी शेतां, मागीर खाजन शेतां, ही सगळीं त्या हेचेर चलतालीं. कालांतरान कितें जालें की लोक हे सगळे गजाली विसारले आनी थंय मागीर देवूळ निर्माण जालें. आनी आयज आमी पळयता की शेतां जीं आसा ती पुराय तरेन नश्ट जाल्लेली आसा. आतां थंयच्या देगेकूच जे पर्रा म्हणून आसा तिसली काळिंगणां जीं आसा किंवा तसली आपले हळसाणे जे आसा किंवा बाकी हेर जी पिकावळ आसा ताका खूब म्हत्व येतालें, कित्याक ह्या सगळ्या उदकाचेरूच ते उरताले. आतां कशें जालां की आमी तलाव जे आसा, तळयो ज्यो आसा ह्यो बुजोवन तेचेर बांदकामां करता. आनी पणजे शहराच्या लागीं मेर्शे गेले न्हू, ताळीगांव गेले जाल्यार सगळे तलाव जे आसा ते नश्ट करून थंय कोणी गॅरेजी बांदल्या, खंय व्हडले बहुउद्देशी म्हणटा तशी इमारती बांदलेले आसा. आनी ह्या सगळ्या गजालीक लागून जाला कितें की आमचे उदकाचे स्रोत आसा ते गायब जाल्ले आसा. पाणयाचो विशय जो आसा तो पणजी, म्हापसा, मडगांव, फोंडा ह्या तालुक्यांनी खास करून घेवपाचो. कारण ह्या तालुक्यांनी कितें आसा, पॉप्युलेशनूय भरपूर आसा आनी पाणयाचे प्रॉब्लेम भरपूर आसा. उदाहरण आतां तुका सांगता, फोंडा आनी पणजे जे पाणी पुरयलें वयता ते आमच्या खांडेपार न्हंयसून ओपा खांडेपारासून ओपा खांडेपारचें पूर्ण सिल्टेशन जाल्लें आसा. आनी सिल्टेशनाचे भरून काडपा खातीर गांजा न्हंयसून पाणी हाडटात आनी ते आतां खांडेपार न्हंयेन घालतात. दुसरें, कोडलीचे 2 पीठ आसात, त्या कोडली पिठांसून पाणी पंपींग करतात आनी खांडेपार न्हंयेन घालतात. कित्याक पाणी फोंडा आनी हेका पावपाक जाय. पावसान जर फोंडा वयशी तेंचे ज्यो ओवर टँक आसतात ना, ओवर टँक, त्या भितर पोना सामको चिखल दिसता तुका पावस सोंपल्या नंतर. आनी दुसरें कांय ना. म्हणजे हे टार्गेट एरिया तुमी सिलेक्ट करप ते ह्यो कॉर्नर बिटे घेयात आनी तेचेर स्टॅटिस्टीक दवरात. लोकांक ना जाल्यार कळचें ना. पणजे, फोंडा, मडगांव ह्यो सगळ्यात म्हत्वाच्यो. आनी एक वास्को आतां कॉस्मोपॉलिटन जाली. वास्को आमचे गोंयचे उरले ना कांय. म्हणजे हें म्हत्वाचें. बाकी खेड्यापाड्यांनी वचून कांय उपयोग ना. कारण ते म्हणटाले आमच्या कडेन बांय आसा. पणजेकारांनी आपल्यो बांयो पुरल्यो ना. सर आतां कितें म्हाका दिसता अशें की आमकां म्हणजे हांव आतां बायकीर उलयतालो, मायो बियो ह्यो सुद्दां रक्षण प्रोटेक्ट करपाची गरज जावन आसा. पळय, बांयो गेल्यो, पुरयल्यो बांदकामां, घरां बांदपा खातीर लोकांनी आपल्यो बांयो पुरोवन मोकळे जाले. आतां बांयो उरलेल्यो ना, कळ्ळें न्हू. म्हणून खेड्यान आसतल्यो, पण खेड्यान तेंच्यांनी दुर्लक्ष केलां. कित्याक नळाचें पाणी येयलां म्हणून तेंच्यांनी दुर्लक्ष केलां. ते थंय बांयो त्यो आसतल्यो, पण तेंचें परत पुनरुज्जीवन करपाक जाय.